नमस्कार. फातोर आसा फातोर म्हाज्या हातीक आनी आमी हेजेर मारतले पळय. आवाज येता आवाज. आनी आवाज कित्याक लागून येता? समोरचे हे जे उडयल्ले स्ट्रक्चर आसा ते खट आसा लोखणाचे आसा. आमी अनेक फाटी मारता. फुटलो फातोर. सो ज्या स्पिडीक आमी मारले ह्या स्पिडीनी समज एक कोणी 4 व्हीलर किंवा 2 व्हीलर ह्या रस्त्यान येता आनी तेजी तकली हांगा आपटता जाल्यार कितें जातलें? इतलेंच जातलें की एक तरी मरतलो ना जाल्यार इंजर्ड जातलो. ह्या तकलेच्या खंयच्या सेन्सिटिव्ह पार्टाक लागलो जाल्यार कायमचो अपंग जातलो. हें इतलेंच जावपाचें. पूण हें कित्याक लागून जातलें तें आमी आयज जनतेच्या समोर हे विशय घेवन आयिल्ले आसा. ज्या जाग्यार रावन आमी उलयता हो वॉर्ड आसा, वॉर्ड नंबर 3. पंच आसा फ्रांसीस पी मास्कारेन्हस, म्हणल्यार आमचो आयेतीन बाब. आता ह्या वॉर्डाक आमी जेन्ना आयल्या बाकीच्या पंचांनी खंय उलोवपाचें ना. उलयलो जाल्यार आयेतीन बाब म्हणटा की आपूण पंच, तुमी उलोवपाचें ना, आपले वार्डांतले आपूण प्रश्न सुटावे करतले. पूण ह्या आयेतीन बाबाक आमी सांगपाक सोदता की आमी पंच ना रे आयेतीन, आमी तुका जागे करपाक आयल्या. जे दोळ तुवें बंद केल्या, कानान तूं भेरो जाला किंवा ह्या बाबतीत तुवें कमिशन घेतला तेंय खबर ना. कित्याक 2 वर्सां जालीं हे जे पावरटेक कंपनीन हाडलेली ही बंडलां, जो केबल आसा तो जमनीच्या पोल्ल्यान गेलो, माती पडली, बिलाय पास जाली आसतली, पावरटेक कंपनीन पयशे घेतले आसतले. पूण वयले हे जे स्क्रॅप आसा ते ह्या जाग्यार गेली 2 वर्सां पडून आसा. आवेतीन बाब 2 वर्सां जाली नेत्रावळी पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच आनी पंच. तेजे पयलीं तेजी घरकान आतोन्यात मास्कारेन्हस ही पंच. सो गेल्या फावटी आनी हे फावटी धरल्या सुद्दां तेंची जबाबदारी. सो आयज आमी उलोवपा खातीर आयज आयल्या की हे जे स्ट्रक्चर हांगा उडयल्ले आसा, समज ह्या जाग्यार ट्रॅव्हलिंग करता आसतना कोणी आपटलो, मोडलो, मेलो, अपंग जालो जाल्यार हेची टोटल जबाबदारी आयेतीन मास्कारेन्हसान आनी आमचो जेई कृष्णन नायकान घेवपाची गरज आसा. समज हे 15 दिसां भितर हांगसान हल्ला जाल्यार हेची टोटल जबाबदारी कितें इन्सिडंट घडो ना घडनाका ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या दोगांचेर घालपाची. कित्याक एकटो पंच आनी दुसरो ह्या वाठारांतलो जेई, दोगांनी तसलेच. एकटो उशेला भितर आपले 2 नंबर करता. आख्खे उशेल तेजे गोंयचे उशेल रामनगराच्या बॉर्डरीर पावली नंतर हे उशेल आवेतीनाचे. आनी दुसरो आमचो कृष्णन नायक जो जेई आसा, तेका दोळे आसून तो कुड्डो, कान आसून भेरेल जाला. कित्याक तो पयशा शिवाय काम करना. कित्याक लागून आमी म्हणले सावरी वेळीपवाड्या वयले 2 खांबे गेली 5 वर्सां वाट पळयता. उईफ सांगेम जशे वेळीपवाड्यार पावले दुसऱ्या दिसा खांबे घातले. बांदवाड्या वयले जो आमचो कुश्ता गांवकार आसा, सुकटो गांवकार आसा, हेच्या घराकडलो खांबो मोडटा. तेणे दोरयो बांदल्यो की खंय तरी खांबो पडत म्हण जायना कामां. पूण जशे उईफ सांगेम खांबो दाखयलो दुसरे दिसा खांबो जाला. म्हळ्यार कृष्णन नायक जो जेई आसा तो पयशा शिवाय काम करना. पूण जेन्ना उईफ सांगेमान ताका वखद दिलें दुसऱ्या दिसाक फटफटीत कामां जालीं. आतां ह्या आवेतीनाचे बीन हेच. ताका संवय जाल्ली आसा उशेलाचेच पयशे शेतकाऱ्याचे लुबाडपाचे. कित्याक 3 वर्सां भक्कम पयसो गेलो आनी ह्या वर्साक तेणें नवी टॅक्नीक केली. उशेल तो व्हरता रामनगराच्या बॉर्डरीर पात्रांव आयेतीन जाता, स्लिपे सगळी चेंज जाता. पूण ह्या भितर अरे आयेतीन हे जे तुजे वॉर्डाक गेली 2 वर्सां वाट पळयता की काल हांगा एक जोडपे मरपाचे एक्सिडेंट जावन आनी हे जोडपे देव बरो आनी तांचो टायम बरो म्हण ती वाचली. तेणी आमकां फोन केलो की बाबा अमित एक न्यूज हेजेर दाखय, फ्लॅश कर, दोळे उदके कर प्रशासनाचे. पूण ह्या बाबतीक आमी न्यूज जो घेवन आयिल्लो आसा, ही जी हायट आसा ह्या हायटीच्यान वयर हेचे स्ट्रक्चर आसा. आनी आमी खंय रावन उलयता? आमी उलयता ह्या दामोर रोडार रावन. आनी ह्या दामोर रोडार रावन जेन्ना उलयता जाल्यार ह्या रस्त्यार वाहतूक जी आसा चड आसा. कित्याक सांग्या वयल्यान आयिल्ल्यो गाडयो, तिळामळा वयल्यान आयिल्ल्यो गाडयो ह्यो सगळ्यो नेत्रावळी वाठाराक वता. म्हळ्यार हो रस्तो येरादारी करपा खातीर सदांच बिजी. आनी ह्या वाठारांतल्यान जी प्रायमरी स्कूल किंवा
गव्हर्नमेंट स्कूल आसा ही स्कुलाची भुरगीं सुद्धा ह्याच रस्त्यान वता. आता समज एक बस येता आणि ह्या सायडीच्यान ट्रक वता, दोगांक सुटपाक जाय जाल्यार ह्या सायडीच्यान जो ओपन स्पेस आसा थंय साकून भुरग्यांक चलून येवपाक जाय. पूण जेन्ना ह्या जाग्यार सगळे स्ट्रक्चर उडयल्लो आसा जाल्यार मिस्टर आयेतीन मास्कारेन्हस, मिस्टर कृष्णन नायक, भुरग्यांनी चलप खंयच्यान रे? भुरग्यांनी चलप खंयच्यान? सो हेचे जबाब जाय. आयज आमी म्हणटा की रस्त्यांनी एक्सिडेंट जाता, पण ह्या रस्त्यांनी एक्सिडेंट जावपा खातीर सुद्धा आमी हे नेमलेले किंवा जे सरकारान घेतलेले एम्प्लॉई जबाबदार आसा. एक लोकांनी निवडून दिल्लो पंच आणि दुसरो जो डिपार्टमेंटान घेतलेलो लोकांच्या सेवे खातीर एक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई, हांकां दिश्टी पडना कित्याक दोगी पयशे करपाक लागल्या. सो आमी 15 दिसांच्या भितर हे समज काडले वचना जाल्यार कोणी समज हांगा कितें जालें जाल्यार आवेतीन मास्कारेन्हस हो गांवचो डेप्युटी सरपंच आनी ह्या वार्डांतलो पंच हेंचेर केस फायल जावपाक जाय, क्रिमिनल. कित्याक हे तांकां दिश्टी पडटा हे तेणी काडपाचें. कित्याक रस्त्याच्या सायडीच्यान जो लुगार आसा हो गाडयांक वचपा खातीर आनी पब्लिकेक चलपा खातीर. सो आयज आमी मागतले की आयेतीन उशेलाचो जो कारभार आसा तो तूं करपाक लागला हे सगळ्याक खबर आसा, लोकांक फटोवपाक लागला हे सगळ्याक खबर आसा, पूण लोकांच्या जिवाचेर तरी खेळनाका मरे. इतले पाशेस ना, सगळे पयशा खातीरच वावर तुजो.